एस्टिमेट काढलेलो 10 लाख क्रॉस मार्क कोण प्रेस येयले म्हाका बेगीन म्हणटा वयर काय वयर आसा मातसो बेगीन यो वयर या म्हणटा वयर केलो म्हणटा कॉल केला मला आपण शटडाऊन गेलो रिसीव करपाक काय म्हणपाक कितें वाटता रिगार्डिंग ओवरफ्लो जाला मरे काल आणि ओवरफ्लो प्रॉब्लेम चालूच आसता हाय वोल्ट जायत आसता लो डावन जायत आसता आणि काल असो जालो की सगळ्यांक टीवी फ्री सगळ्यांचे चडशे नासले जवळ जवळ 10 लाख क्रॉस जाला आणि मेन प्रॉब्लेम कितें कोणूच येवना तो फोन करून सुद्दां कोणूच येवना आणि एकदां तशेंच जाल्लें फाटल्या वर्सा की वायर कट जाल्ली आणि पावर शॉर्ट जावना वायर कट जातकीर एक तो आमचें थंय देवूळ आसा रवान देवा खंयच्याच सायडीन चलोन गेलो तो कसो वाटलो खबर ना पूण मागीर तेजे फाटल्यान गोरवां आयलीं 2 जाणां गोरवां मेलीं कितें मेलें म्हणल्यार हेजेर कोणूच हें करना तें ना म्हणटाले आनी एट प्रेजेंट ते पळयल्या तुवें त्यो सरयो त्यो माथ्या तेंकपा पावल्या जमनी वयल्यान माथ्या तेंकपा पावल्या आनी हांवें ते पयर हांवें इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटा हांवें दाखयले जाणा मरे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटा हांवें दाखयले ह्यो सरयो तुमी येवन पळयल्या आनी तुमी त्यो सरयो आतां जर तुमी हें करना की आमी त्यो तोडून उडोवपाचे काय म्हणून काय शॉर्ट सर्कीट करून उडोवपाचे ताका पयर विचारलेलें हांवें त्यो सरयो एट प्रेजेंट म्हाज्या खोपीक तेकल्या म्हाज्या भाटांतल्यान वयर देवळांक लायट गेली ती तरी आमच्या ते आतां हेजे फुडें आतां परत बीन तर झाड पडत तीच परिस्थिती परत निर्माण जातली हीच परिस्थिती परत निर्माण जातली थंय ते कसलीच एक्शन घेयना केल्लेच करता सामकें आमी सांगता कोण म्हणून जाण कोण अशी परिस्थिती निर्माण करता ते आमकां फोन घेयना मेन म्हणल्यार रिसिवर काडून कडेन दवरता तेजे फाटल्यान कोण आसा फाटल्यान कोणा कडेन चार्ज करता ऑफिसान चार्ज शुवर थंयच गेलो तो हेजेर बी बरयलें म्हणल्यार बुकां हेजेर तुमचें हें आसता पळय रोल बूक आसता मेन म्हणजे रिस्पॉन्सिबिलिटी घेत ना केन्ना काल ताका फोन केलो हांवें काल तो म्हाका सांगता आपूण कित्याक येवं काय खंय उलोवपाची तरी आसता न्ही दुसरी गजाल पावर मिनिस्टराची हितून येता कॉन्स्टिट्युएन्सी ताका दिवपा जाय तर न्ही ताका जर भंय दिसता तो उलोवपाक जाल्यार आमकां तर सांगा आमी काडून दिता तेजे कडेन व्हरोन ते आमी एक कॉन्स्टिट्युएन्सी सांबाळटा तितून आमी सगळें हें करून घेता ट्रान्सफॉर्मर चेंज करून घेतल्या सगळें चेंज करून घेता पूण हांगा तशें कांयच जायना PWD आसना PWD तशें जाता हें तशें जाता कोणा विचारप कोणाक पर्सनली मेळपा नासता न्ही ते खबर आयला हांवें तो म्हणून आयज एक दीस परत कोण येता सगळे जाणां लिव्ह येतले सगळे जाणां कामाचे कितें ना कितें तरी करता एक्चुली पळय हांव सांगता ते कडेन एक मेसेज पावय हें मरे बरो लोकांनी येवप न्ही तेणें कालच्या दिसाक येदो व्हडलो लॉस म्हणल्यार इतको लॉस की 10 लाख प्लस तेणें काल येवन तो सर्वे करपा जाय आशिल्लो जावं हें करपा जाय आशिल्लें पूण थंय कोणूच येवना मागीर हांवें फोन करून करून तो परांजपे येयला रातचो तो म्हणटा आपूण कितें करूं आपल्या कडेन कांय ना भिता रोखडो हांवें ताका सांगलें इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट गाडी येयली ते बाबा म्हाका कुट्टी वचोन कळय बाल म्हाका कुट्टी वचोन कळय म्हणून सांगलें डायरेक्ट म्हाका राती गाडी येयली पळय विनोदाचेर लायट पळय हें जाली पळय तेंची डावन जाली तेंची लायट ते सारकी केले आनी वयतना ताका म्हाजें पळय म्हणून येवन कितें जालें तें हांव फोड सांगता म्हणपा नाका म्हाजें पत्रे कटींग काम चलतालें सोमतें मशीन गेलें इन्स्पेक्शन करपा जाय मातशें तूं मेसेज पावय आमी पावय इन्स्पेक्शन इमिडिएट जावंक जाय आतां लोकांचे कितें फ्रीज गेलो टीवी गेलो म्हणल्यार लोकांक जाय न्ही तें फ्रीज तर रेग्युलर यूज जाता लोकांचे बाकीचे लॉस जातले रेग्युलर मिल्क फिल्टर जातले कितें दवरते फिल्टर जातले एप्लिकेशन हाडलां आनी सगळ्या कडेन पावयत ना आमी तेंवूय सांगता का तशें उगी रावचें ना कित्याक लोकांचे 1 लाख लॉस जाला ते कोण तितलो कितें जाता खबर ना आनी हो आयचो एकट्याचें न्ही एकट्याचे खूब जाणांचे प्रॉब्लेम आहा मडकय
जे सारखे पावर मिनिस्टर येता तेच्या पयलीं PWD आशिल्ली तेन्ना आमी हेच भोगताले उदक ना सारकें अजून तेच आहा रे पण हेच भोगताले आतां रस्ते म्हणटा ते रस्ते पयर तेणें पावसान रस्ते केले तुका कांय सांगून फायदो ना ते प्रेसा माध्यमाच्यान वयतले फुडें पळोवया कितें करता तुवें बाबडे कामां आसता तुवें तुमकां विचारचें तुमकांच पडटा न्ही तें कांय मेळना फोन करून हांगा करता इनवॉर्ड बरें थँक्यू एक मेसेज दिया तांकां की बाबा ते सायडीचेर इमिडिएटली एक्शन घेया म्हणून ओके तो आमकां हांगा मेळना सगळ्यांचे नंबर आसा वाटतं म्हाजोय बरयता हे दुर्भाटचे सेपरेट हा हे दुर्भाट तेवूय दितले पंच येता तेंचा वाटेर आसून थँक्यू तुले मागीर सगळं सांग जालें कितें जालें तेवूय सांग तुजें वालें दीस ना तुज्या घरा कडेन तेवूय सामकी सिरियस मरे पयल्यान एक भायर चडलो कोण हें गेलो म्हणलें हें जायना आणि पालकांचे ते पत्रे काढून उडयले आणि ते जर पत्रे आशिल्ले न्हू जाल्यार शॉर्ट सर्कीट खंयी जातलें आशिल्लें ते 100% म्हाका दिसता ते 3 मिटरां सुद्दां उंच ना इतल्यो सकयल वायरी आसा डेंजर न्हू पावर शॉर्ट जायना रे पडले म्हणटकीर हांव अरुण नायक उलयतां आयज म्हाजी एज हांव अरुण नायक उलयतां म्हाजी एज आज जवळ जवळ 60 वर्सां जायत येयल्ली आसा हेजे पयलू आयज जो सुदीन ढवळीकर आयज आमच्या आडपय भुमीन म्हणजे मडकय भुमीन तेणें आतां पांय ठेवला आयज जवळ जवळ 30 वर्सां मायज जाली जर रळवंताचे देवळा कडेन जी वयता ती वाट तेणें आजून पर्यंत तेणें तेजी क्लीन केल्ली ना आनी ते वाटेक जर तेणें कितें आपणें एक कितें पेवर्स घातले जावं आनी कितें केलें म्हणून तेणें म्हाका दाखोवचें तरी आसतना तीच लायन जी आसा म्हाज्या दारान तो खांबो लावणाला असो बोवाळ मारून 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 हांवें त्या खांब्याक शिमीट घालून घेतलें आनी आतां त्यो वायरी ज्यो आसा त्यो 3 मिटर सुद्दां उंच ना कमी कमी म्हाका दिसता 1.5-2 मिटराक इतले लागीं आसा आनी जर ते कोणाकय तर आतां त्यो तोळोन वयता कोणी कितें पायप बी घेवन गेलो आनी तें शॉर्ट सर्कीट जाल्यार तो कोणी तरी ते वयर वचपाची परिस्थितीचेर निर्माण जाल्लो आसा तेणें आजून पर्यंत आनी त्याच बरोबर ती वयर वचपाची जी वाट आसा जयकरिंद शिरोडकराचे टायमार ती वाट व्हाळ मारलेलो तो व्हाळ हांव प्रत्येक पंचाक सांगता बाबा हो व्हाळ तुमी कित्याक क्लीन करिना एक पंच सांगता म्हाका त्यो वालेती काडल्यो उस्तवल्यो जाल्यार तेजे म्हणटा फातरी आहा त्यो फुटोन वयतल्यो तर फातरी फुटोन वयता जाल्यार सरकारा कडेन फातरी ना त्यो घालपाक हें कितें म्हणजे आमचो तुमी खेळ खेळटा सारकें जालें ना हेजेर एक्शन ही घेवची हे आमची जी आडपय पंचायत आहा तेणी ही एक्शन ह्या वर्साक तरी घेवची अशें म्हाजो मुद्दो आसा आनी त्याच बरोबर काल म्हाजे घराचें काम चलता आसतना जी शॉर्ट सर्कीट जाली आनी जे मशीन चलयतालो तरी जय देवाचे कृपेन तेका कांयच जालें ना आनी तें शॉर्ट सर्कीट जावन तें मशीन तेजें बंद पडलें म्हाजे घराचे बल्ब फुटोन त्यो कोवच्यो बिच्यो इतरस्त पसरल्यो आतां हेजेर कोणें जबाब दिवपाचो इतल्यान हांवें सांगून हांव 2 शब्द खंय काम खंय चलतालें काम म्हाजे घराचें चलतालें
आणि ते घराचे पत्रे कट करता आसतना शॉर्ट सर्किटाचो हे जालो आणि ते मशीन बीन चलन जालें तेजे आणि माझे घरा पळय ते बल्ब बीन आतां फुटोन गेले तशेंच आहा काडून आजून खंय एरिया खंय आडपय रोहन देवळा कडेन वयता आसतना वयर अरुण नाईक सांगला हांवें ते आणि दुसरी गजाल म्हणल्यार आतां आमी मुद्दाम कित्याक जमले हांगा की काल ओवरफ्लो इस्पा भायर जालो आडपय दुर्बाट पंचायतीन आणि जवळ जवळ म्हाका दिसता 10 लाख सुमार लॉस जाला. दुर्बाट जो गांव आसा थंय आतां जेन्ना पंच येतलो वाटेर असं म्हणटालो तो म्हणटालो जवळ जवळ 55 घरांचे प्रत्येकाच्या घरांचे कितें ना कितें तरी गेला आणि ते 10 लाख क्रॉस जातले आणि आडपयचे जे हांवें सिग्नेचर घेतले ते म्हाजे कडेन आसा आणि तेणें सिग्नेचर घेतले ते म्हाजे कडेन आसा. हांगच्यान जर पळयता जाल्यार जवळ जवळ 14 घरांचे लॉस जाल्ले आसा. सगळ्यांची सिग्नेचर मारलेले आसा हांगा 14 आणि एकटी ती घरा कडेन ना तिची टीव्ही गेल्ली आसा. सगळ्यांत चडशे जाणांचे टीव्ही फ्रीज इंडक्शन हे सगळ्यांचे गेल्ले आसा आणि हे कालचोच इशू न्ही, हो इशू आमी हे करीत आसा म्हणल्यार हेका फेस करीत आसा. कितकीशे दीस जाले ना पावस पडटा तेन्ना एक जाता जाल्यार सोड गजाल, पूण गिमाच्या दिसांनी जावं हेच्या दिसांनी सुद्दां हें चालूच आसता. ओवरफ्लो जावं शॉर्ट सर्किट हें चालूच आसता थंय. त्या लागून कितके जाणांचे सिंगल घराचे खुबशे जाणांचे कितें ना कितें तरी वचत आसता. आतां मेन म्हणल्यार ही जी कॉन्स्टिट्युएन्सी येता ती खास जो आमचो MLA आसा सुदीन ढवळीकर तो पावर मिनिस्टरूय आसा तेजी हितूनच्यान ही हें येता डिपार्टमेंट तेजे कडेन आसा, पूण अजून पर्यंत थंय कांय केल्लें ना. सादे ट्रान्सफॉर्मर बदललेले ना. सब स्टँडर्ड काम जाता थंय. कोणी हें केल्यार केन्ना फोन केलो जाल्यार फोन घेयना. फाटल्या वर्सा तेच जाल्लें सेम जाल्लें की वायर कट जावन पडटा शॉर्ट जायना लायट. तेन्ना 2 गायो आनी एक कुत्रो मेल्लो, पूण थंय जर लोकांचो कोण मनशाचो हात लागलो जाल्यार तो सामको आनी हें जातालो म्हणल्यार हळद जाता आशिल्ली गांवांत. आणि हें कांयच पडलेलें ना. तेजे काकान जशें म्हणलें आमच्या गांवांत तो येयत ना केन्ना कितें येयला तेजे कोणा धाडटा आनी हें करता. हें खंय तरी बंद जावपाक जाय कित्याक हे लॉस जाला ते लोकांचे प्रत्येकाच्या. ती जर आसा ती घरांत 1 लाख सुमार तेजी लॉस जाल्ले आसा अशें प्रत्येकाच्या घरांत जाल्लें आसा. आतां हो लॉस बेर कोण करतलो? हांगा सगळ्यांनी हात वयर काडले की जालें तें हें करपा जायना. प्रत्येक वेळार तेंच चालू आसता थंय. मडकय म्हणल्यार कोणा धमकी दिवप कोणा हें करप आपले हें म्हणून करून दाखयता. हें खंय तरी बंद जावपाक जाय. हो लॉस आमी मेळे शिवाय आमी फाटीं सरचे ना पयलीं म्हणल्यार. आनी ढवळीकर बाबाक तुकाय सांगता की आमी हे आतां एसिस्टंट हो इंजिनियर आसा ताका दिल्ले आसा. एक लेटर वयतले ताका हें केल्लें आसा चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियर ताका वयतले चीफ CEक वयतले मागीर पणजे CEक वयतले. मागीर आमी जाय पडलेले एसेंब्लीनूय काडटलो इश्यू. तूं काडटले तूं बरें जालें आमी तुका सपोर्ट करता त्या टायमार. पूण हो लॉस जो लोकांक जाला प्रत्येकाक तुजी 500 रुपया 1000 रुपया दिता तेजेर ते लॉस भरून येवचो ना. हो 1-2 लाखाचो लॉस जाला तो सगळ्यांक तुवें बरे भशेन दिवचो. आनी हें जें कितें आसा कित्याक हेच्या पयलीं PWD डिपार्टमेंट आशिल्लें ते PWD डिपार्टमेंटांत अशेंच घट्टण जाल्लें तेन्ना आमी ते त्रास काडटाले. उदक म्हणटा तें नळ म्हणटा तें नासतालो तो सांगता सो केन्ना ते येवच ना. जयक्रिश शिरोडकर म्हणलें तेन्ना आमी शिरोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आशिल्ले तेन्ना जें काम जाल्लें तें अजून बरें काम जाल्लें ना. म्हणल्यार कसलो तरी डेव्हलपमेंट करता तुमी हो विचार करपाक जाय. तुमी विचार करपाक जाय. आतां तुमचें जें म्हणटा तें जाणटेपण येयलां तशें जाणटेपण येयलां लास्ट करे तरी कितें तरी बरें म्हणून चला. आनी लोकांकूय सांगता आतां चड भिवपाचें ना कित्याक आयज जें घडलां तें फुडें चालूच रावतलें. आयज सगळीं जाणांचें जालां म्हणून सगळीं जाण एकठांय जाले सगळीं जाणां सायन मारले. एकट्याक कोणाक कितें जातलें तेन्ना कोण येवचें ना. आनी अशें घडलेलें आसा ते कायतन वॉल्ताचेर तो एकटो अंकल आसा तेजे सगळे घरांतले सेबी घरांतले ते सगळे हें गेल्ले ताका अजून बरें लॉस हें जाल्लें ना. हेजेर आमी आवाज करतले आनी फुडें आवाज उठयतले कित्याक हें लॉस जाता. रातची 2-3 लायटी वयता 6 वरां लायटी आसना. हांव नोट करून दवरला सगळें 6 वरां लायटी वचता. सकाळ फुडें 7 गेली लायट 9 येता मागीर परत सांजची 3-4 लायट वयता. पळय मेन म्हणल्यार फोन घेयना कोण. सो आयज तुमी येयल्ले हांगासर एकूय तुमकां इंजिनियर हांगासर इंजिनियर मेळना. एक्चुअली काल हांवें ताका फोन केल्लो आनी काल जेन्ना आमी फोन केल्लो रोखडेंच इन्स्पेक्शन जावपाक 10 लाख 15 लाख लॉस म्हणल्यार बारीक लॉस न्ही. रोखडेंच तेंच्यान थंय 5:30 सुमार इन्सिडंट घडलेलो. 7:30 बरें कोण येवना. हांव जेन्ना घरा कडेन पावलो तेन्ना हांवें कॉल केलो. सुरज हे आशिल्लो गावडे आशिल्लो काय कोण तो ताका फोन केलो. तो म्हणपालो आपल्याचेर कित्याक काय म्हणपालो. हांवें म्हणलें तूं येवपा जाय म्हणून हांगा फूल टायम ड्युटी तुजी तूं येयी म्हणलें हात वयर काडपाक शकना. आमी MLAक आनी हेका फोन करपाक आनी ते कोण थोडे जाण तेजे पांये कडेन वयता ते तेजे पांये कडेन वचोन आमी तें करपाक शकना. आमी कायद्यान झगडटा हांगा. हे सगळे लॉस तेंच्यांनी आतां इन्स्पेक्शन जावपाक जाय. बेगीन मागता इन्स्पेक्शन जावपाक जाय म्हणून कितें लोकांची फ्रीज लॉस जाला ते फ्रीज आतां रोखडें तांकां रोखडें दिवपाक जाय. हितून मेनली वार्ड नंबर 6 आणि 7 वार्ड नंबर 6 आणि 7 आडपय दुर्बाट पंचायतीचो वार्ड नंबर 6 आणि 7 मेजर लॉस जाला सामकें. कित्याक ते सायडीच्यान तेंच्यांनी लायट उडयल्ली कितें कटिंग करता म्हणून. आनी मेन म्हणल्यार हें परत जाता हांगा येयल्ले दिसाक 6 वरां 4 वरां लायट आसना. आनी खास करून मेसेज जी सुदीन ढवळीकराक आसा तूं पावर मिनिस्टर
एक कितें तरी बरें करून दाखय. आमी PWD पळयलें कितके खालचे दर्जाचें काम आनी कितें जातालें तें पळयलां. आतां तूं हे रस्त्याचें डांबरीकरण केलां तेंवूय पळयलां कशें आसा तें जाय जाल्यार एक्सपोज करपा जाता, सारकी टेप आनी हें घेवन एक्सपोज करपा जाता. आनी पावसान करतलें काम कितकी उरतलें तें खबर ना, कित्याक फाटलीं 9 वर्सां आमी हें भोगिता रस्त्याचे गाडयांचे बॅकबोन हे बोन आनी रस्त्याचे गाडयो सगळो मोडलेलो आसा. आतां हें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट घेतलें तें तरी हें करा. आनी दुसरी गजाल जे आमचे हांगा AE बसलेले आसा ते म्हाका दिसता तेजे कडेन एक तर ते भिता नाल्यार तो पयर तुमकां सांगलो तशें तो फोन रिसीव करिना. आनी फोन रिसीव करपा फाटल्यान ताणें कारणूय सांगलेलें आसा कितें आतां कसली कामां करता पूण तेजे कडेन कितें जायना एक भुरगो आसा तसो आसतलो तो एक वेळ त्या खातीर तो करिनासता. तांकां सांगता तुमी भिता जाल्यार आमी एक कॉन्स्टिट्युएन्सी सांबाळटा, आमी सगळे कडेन थंय भोंवता, तेंचे कडेन एक मेळटा, प्रत्येकाचो रिपोर्ट घेता आनी थंयच्यान आमी जो विरेश बोरकर आसा आमचो MLA तो थंयच्यान सगळो रिपोर्ट घेता आनी तेणें थंयच्यान सगळे जे कितें आसा AC बी लागतकीर मातसो फ्लो चड जाय पडटा तेन्ना ट्रान्सफॉर्मर चेंज करून घेवपा जाय. हे ट्रान्सफॉर्मर हांगा चेंज केल्ले 20-20 वर्सां ना ते लागून हो प्रॉब्लेम जाता. आनी तांकांय सांगता की तुमी भियोनासतना थंय ताका रिपोर्ट दिया बाबा न्हू पयलीं असेंब्ली येता आतां नाल्यार हे तुमची नांवां घेवन ती असेंब्लीन आमकां काडपा दिवं नाका. हे अंडरग्राउंड केबलिंग हा ते पावसा वयली जातले कशें दिसता तुका? जावचें ना रे, जावचेंच ना. कित्याक आयज जवळ आमी आतां 60 वर्सां पळयता अजून पर्यंत त्यो ज्यो पळय वायरी पळय वयल्यान सरयो घातलेल्या त्यो खंय खंय तुटोन पडत आसता. तेंचे हें जालां पीठ जालां त्या सरयांचें. त्यो सरयो काय बदलिना आनी ते वायरी अंडरग्राउंड जाला. आयज म्हणटा तो केबल शॉर्ट जाला, तो म्हणटा आनी कितें जालां. अशें करून करून आतां जशें आमचे विश्वेशान जर सांगलां तें बरोबर आसा. कित्याक की अंडरग्राउंड जर तुमी केलें तेवूय तर तुमचें आतां बरोबर जायना. म्हणजे आमी अशें उपासमार काडपाचें कोणाचें हॉटेलां तेंची जें चलता तें सगळें म्हाजेंय हॉटेल आसा. आमी कितें केलें जाल्यार आमकां तेंचें सगळें पेड्ड्यार करून पाव बी घेता तें काडून भायर उडोवचें पडटा. जर आमकां तर लायट मेळना जाल्यार भाजी बिजी कितें करतलो जाल्यार आमकां तें कोणाकय घालतलो जाल्यार तें सुद्दां घालूंक मेळना आमकां थंय सारकें. अशी परिस्थिती निर्माण जाल्ली आमचे आडपय दुर्भाट. अंडरग्राउंड केबलिंगाचे बरें याद केलें. आतां अंडरग्राउंड केबलिंग घालतना ते फक्त लेबर आसता तेंचे, लेबरा बरोबर केन्ना इंजिनियर येना, थंय JE येना. फाटल्या दिसांनी जेन्ना उणीर काम चालू आशिल्लें थंय स्फोट जालो अकस्मात. त्या टायमार आतां हे दिसान जर पळयता 6-7 एक्सिडंट जाले दिसता अशें हेजे इलेक्ट्रिसिटीचे. तेन्ना जर तांकां कितें जालें स्फोट जावन ते भायर उसळ्ळे वाटोले. पूण अशें जर जाता तेन्ना तुमी जर कोण प्रेजेंट ना जाल्यार कशें जातलें. आनी फाल्यां सकाळीं अंडरग्राउंड केबलिंग करतलो तुमी थंयच्यान कितें इशू जाता तो तुमचे कडेन सॉल्व जावपा ना. आतां हांगा जर पळयता जाल्यार परत त्याच जाग्यार खणीत आसता ते STP म्हणल्यार STP त्या जाग्यार खणीत आसता. अंडरग्राउंड केबलिंगाचो सेम इशू आसा. परत ते हें करता, रस्तो करता थंय फोडून उडयता. हें खंय तरी बंद जावपा जाय. वीट येयली सारकी, लोक प्रत्येक जाणांक वीट येयला. हे पळय हे तेजे अगेन्स्ट पळय सायनी अगेन्स्ट म्हणल्यार तांकां लागून सायनी मारलेले आसा सगळ्यो. 55 जाणांचे दुर्बाट केल्ले आसा. ओवरऑल परिस्थिती कितें आसा मडकय मतदारसंघाची खंयच ताळतंत्र नासतना म्हणजे केबलिंग सुद्दां चलता पळय जे कोण वेवस्थीत मनीस ते आसना, म्हणजे डिपार्टमेंटाचो मनीस आसना. जे कोण भायले कॉन्ट्रॅक्टर हाडल्यात आनी ते काम करपाक सोडल्या पळय तांकां ताळतंत्र कांय ना, ते वेवस्थीत अशें काम करता अशें कांय ना. आनी गोंयभर सुद्दां असोच प्रकार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो चल्लेलो आसा. हे सर्रास सगळ्यांक दिसता. पूण आज खंय तरी दबावा खाली मडकय मतदारसंघात सुद्दां खंय तरी दबावा खाली लोक उलयना. म्हणजे आज लोकांनी सुद्दां भायर सरपाची गरज आसा. आज हो टॅक्स पेयराचो पयसो खंय तरी नाका ते दृश्टीन विल्हेवाट लायता. म्हणजे खंय तरी कोणाची तरी घशान वयता आमी अशें म्हणून सांगता. कित्याक इवन ते केबल सुद्दां म्हणटा पळय तेजी क्वॉलिटी ऑफ स्टँडर्ड क्वॉलिटी कितें म्हणटा पळय ती रेटीन हाडली आसतली पूण तो नॉमिनल रेटीन तो म्हणजे सब स्टँडर्ड क्वॉलिटीचो घातलो आसतलो केबल. म्हणजे हे कोणाचेच ताळतंत्र चेकिंग हे ते कोणाचेच कांयच ना आनी अस्त व्यस्त सगळे केबल पडलेले आसा. म्हणजे आज तुमी पळयलें म्हणजे फुडल्या वर्सा जातले काय कोणी तरी क्वेश्चन केल्लो. हे फाटल्या आनी फुडलीं 2-4 वर्सां सुद्दां केबलिंग कंप्लीट जावपाना अशें आमकां तरी चित्र दिसता. सो तुम्ही हे व्यवस्थित हायलायट लावपा जाय आनी कन्सर्न जे कोण आसा अधिकारी जावं CM सुद्दां आसा हेजे कडेन पुटअप वचपाक जाय. देव बरें करूं. अशें तुका मुद्दाम टार्गेट केली दिसता तुमची एरियेन? टार्गेट अशें न्ही, ते सबस्टँडर्ड काम चालू आसता थंय. तुमकां पयल्यारूच कळलें तेणें जशें सांगलें पळय. आतां हांव उलयना, हे लोकल उलयता सगळे. सबस्टँडर्ड म्हणल्यार वायरी आसता पळय त्यो वायरी खंय तरी सबस्टँडर्डाच्यो आसता. मागीर तेंच्यांनी हांव म्हणलें तशें ट्रान्सफॉर्मर चेंज करूना. टार्गेट अशें न्ही, मुद्दाम जावन अशें करूना ते. कित्याक म्हाजेच घराची वचना. तुम्ही येवन पळयले जाल्यार चलता. कित्याक फाल्यां काय त्यो टायट केल्यो सरयो ना खंय रे अशी असं म्हणपाक नाका. त्यो सरयो आतां तुमी आयचे दिसा जावं फाल्यां ते दिसा भितर तुमी वचून त्यो पळया सरयो कितल्यो हे सांगता ते खरें काय खोट हें कळपाक बरें. कित्याक आमी पात्रांव हांव पात्रांव म्हटल्यार 25-30 वर्सां आसा. सुदीन ढवळीकर फाटल्यान 30-25 वर्सां आसा. पूण हांव तेजेर असो आक्षेप असो हाडिना. पूण हें तेणें काम थंय येवन तें पळोवचें, तेणें पळोवचें
की जे त्याच्या फाटल्यान पळय जे कोण पळय ते कुत्रे पळय धांवता पळय न्हू तांकां धाडूं नाका. तूं यो आनी पळय हें सांगता तें खरें काय खोट. ऍटलीस्ट येई आनी जेई येवपा जाय तांकां आशिल्लो. पयशे मेळटा न्हू ते पयशे तेंचे बोल्सां पडले म्हणटा ते वगी पडटा. तूं स्वता यो आनी पळय ते रोहनदा देवळा कडेन परत एक पावल मार. हेच रोहनदा देवळा कडेन घराणें घालून ताका दिवपी हांव. देवाचें तुजें बरें जावचें आनी आमच्या लोकांचें बरें कल्याण तुवें करचें म्हणून. जर तर तो थंय त्या देवळा कडेन येवन लक्षीत मारिना कितें तेजे पयलू थंय कुत्रो मेलो तुम्ही कशें कितें गाय follow up मेली. करतले मुखार आतां? आतां फॉलोअप म्हणल्यार नेक्स्ट वयतले ते लेटर सीईक वयतले, जाय जाल्यार MLAकूय दितले. तेणे खरें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक थंय धाडूंक जाय आशिल्लें पूण धाडून अजून पर्यंत तरी आमी जेन्ना येयले तेन्ना कोण धाडून नाशिल्ले. येई हांगच्यान दुसरे कडेन गेला. येदे व्हडले लॉस म्हणल्यार एक्चुअली येवपा जाय. एटलीस्ट हांवें जेन्ना फोन केला तेन्ना तांकां कळना. तो बी येईक तो आपल्याक खबरूच ना. तुका सांगपा जाय न्ही हेंच्यांनी कोणे तरी. नाही डेडलाईन बीन कितें दिता तुमी काम? डेडलायन म्हणल्यार आतां पयलीं पळयतले आमी कोण असेंब्लीन जर तो करिना जाल्यार असेंब्लीनूय हो आवाज उठयतले आमी. कित्याक लॉस तो बारीक लॉस ना, हो खरो व्हडलो लॉस आनी गोंय भर हालपा जाय आशिल्लें असो लॉस आसता तो सगळो. ह्या प्रत्येकाचे एक एकदां इंडिव्हिज्युअल फायट जाता पळय तेन्ना तांकां कांयच मेळना. पूण हे फावटी सगळ्यांचो केला. सगळे जाण लोक उठलेले आसा. प्रत्येक जाणांनी हांगा सायन मारलेले आसा. दुर्भाटच्यान ते पंचान 55 जाणांची सायन घेतलेली आसा सगळ्यांच्यो. लॉस अशें सेम आमी बरोवन दवरलेलो आसा. सगळ्यांक सबमीट केला. आमचे आडपयचे हितून कितें म्हणटा म्हाजे हांगा जवळ 14 आसा. एकटी घरा कडेन नाशिल्ली तेंची हांवें सायन घेवन आनी हांवें थंय बरोवपूय ना कित्याक ती मेळ्ळे शिवाय आमकां बरें जायना तें बरोवप. तेंची टीव्ही गेल्या खंय पूण हांगा 14-15 धरपा जाता त्यो सगळ्यो. आनी जो दिसता तुका हांगा जो लॉस दिसता तो ती आसा फाटल्यान तेंचे जवळ जवळ 1 लाखाचो लॉस जाला. 1 लाख टोटल 10-15 लाख शुअर जातलो. 50,000 तेंचो एक फ्रीज गेलो नवो हाडलेलो. 45,000 AC गेल्या. मागीर तो एंड्रू म्हणून आसा तेंचे 20,000चो फ्रीज गेल्लो आसा. मागीर इंडक्शन तर ऑलमोस्ट खूब जाणांचे गेल्ले आसा. बल्ब उसोन पडलेलो सगळ्यांचे. आनी मेन कितें आसा ते एक हें करपाक सोदता की फाल्यां सकाळी जिवीत हानी जावची न्ही. तुमी जेन्ना फाटल्या फावटी कवर केले तेन्ना गोरवां मेल्ली. एक वेळ मनीसूय मरपाक शकता ते टायम आनी ट्रीप जायना. तुम्ही येयले न्हू ते पाटी तुम्ही घेतलेले पळय ते थंय त्यो सरयो अजून तेजे पयलो आशिल्ले तेजे आनी सकयल देंवल्या. पूण तांकां हाडून दाखयल्यार सुद्दां ते एक्शन घेयना. आतां ते कित्याक एक्शन घेयना की अरुणाकूच लागून हे मुद्दम त्यो सरयो तेणी जमनी तेकोन दवरल्या काय हांव तुका सांगूं शकना. कित्याक म्हाजी थंय खोप आहा पोना. आनी जर तर चड जर कितें हालोवन जाय जाल्यार म्हाजी खोप जळोन वयतली. काल ट्रीप जर जाल्ली जाल्यार इतको लॉस जावचो ना. काल ट्रीप जावना भायर आनी ते लागून हें जालें सगळें. अक्षरशः म्हाजे बल्ब फुटोन भायर बल्ब जे पळय घराचे न्हू फुटोन भायर. आयज मोडके मतदारां अशें जाल्लें आहा. लोक चडशे लाचार जाल्ले आसा. लोकांक जाय जाय तें मेळटा लोकांक. जेन्ना अशी घटना जाता तेन्ना म्हाका सगळ्या लोकांनी भायर सरून येवपाक जाय आशिल्लें. आतां म्हाका दिसता विशेशान सांगले प्रमाणे कितलेशे लोकांले डॅमेज जाल्ले आहा. ते लोक खंय तरी भिवून हांगा येयना. ते लोक जर येयले जाल्यार आयज तांकां खंय तरी लुकसाण भरपाई मेळपाक जाय आशिल्ली. खुबशे लोक भायर सरना घराचे भिवून सरना. हे लोक अशे भिवून सरना जाल्यार हें कांय जावपाचें ना. जेन्ना लोकांनी हांगा येवपाक जाय आशिल्लें हे लोकांचे लाचारपण चड जाल्लें आसा ह्या मडकय मतदारसंघात. आतां तुका खबर आसा हांव कपलेश्वरी रावता. राती 10 फावट लायट गेली. 10 फावट लायट गेली कोण कांयच उलयना. कोणागे इन्वर्टर आसा ते बावडे वग्गी रावता. लायट कित्याक वयता कोण विचारीकूच ना डिपार्टमेंटा बाबा ही 10 फावट लायट कित्याक वयता ती. तुका काल तिस्कार सारकेल्या सकाळची 10 लायट गेली तिस्कार सारकेल्या. रातची 11 दुसरो ट्रान्सफॉर्मर बसयला तिस्कार काल लायट येयल्या. कारण जे हो अंडरग्राउंड केबल कनेक्ट केल्लो थंय तेजे पासून ट्रान्सफॉर्मर तेंचो शॉर्ट जावन गेलो. अशे अंडरग्राउंड लायटीचे प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. आनी हेजे फुडें तुमकां सांगता हांव ही अंडरग्राउंड लायट खूब लोकांक लॉस करतली. दुसरी गजाल आयज अंडरग्राउंड लायट पोना पायपलायन उरलेली आसा. वयर केबल घातलेलो आसा. हे केबलांक लागून फाल्यां सकाळी हे PWDचे वर्कर आसा ते खणटना हे शॉर्ट सर्किट जावन ह्या भुरग्यां सुद्दां मरपाक शकता. कारण आयज केबल ते खंय तरी जमनीन घालपाक जाय आशिल्ले. केबल म्हाका दिसता सगळे रस्त्याचे वयर केबल पडलेले आसा. जेन्ना आमच्या घरा कडेन सुद्दां एकांच्या गटारा वयल्यान अशेंच रस्त्यार केबल दिवचे पडटा. जमनीन ना. कॉन्ट्रॅक्टर जे काम करता ते बेसिसपणे काम करता. हांगा मातशें खणटा दुसरे कडेन वयता ते काम थंयच घालता. अशें आयज पयर घटना घडल्या कपलेश्वरी कोणी तरी मारले तांकां बरें गेलें. अशेंच तांकां मारपाक जाय. कारण ज्या जाग्यार तुमी खणून वयता त्या जाग्यार तांकां गॅस सिलिंडर घेतलो जाल्यार गाडी येयना थंय. लोक कितले बसेस काडटले. मागीर म्हणटा वर्करांक मारले. मारपाना जाल्यार ते लोक कितें करतले कितले बसेस काडटले. हेजे लागून जी कामां करता ती सारकी शिस्तीन करपा जाय. खंय जर कितें इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लेम जालो तो इंजिनियर आसपाचो कोणूच नासता. लायनमॅनाक ते अंडरग्राउंडाचें कांय खबर ना. ते कितें करतले मेन चालू करतले बंद करतले. खंय शॉर्ट जाता खंय उजो पेट्टा तांकां बावडे कांयच कळपाना. हे म्हाका दिसता इलेक्ट्रिसिटी अंडरग्राउंड काम सगळें फेल गेल्लें आसा.
मातशें सगळे रावता एक फोटो मारूया फोटो मारूया माहिती दी म्हाका तो तुका झेरॉक्स खंय देवा मरे हा बरें वयर तुवें तो हूक हे केलो आम्ही चोरला कोणाचे झाले झाले राऊंड बाबू पंच हा हांव सदांच आसता टीव्हीर हांव सदां दिसतलो एक सावली घेवन मातसो आमच्या वार्डान सगळे 55 जाणांची डॅमेज आसा फाटी घे मरे फ्रीज इंडक्शन टीव्ही लायट सगळे चडशे डॅमेज आसा म्हणजे मेजॉरिटीन आमचे सगळे जर एस्टिमेट करी जाल्यार 6 लाखांक सुमार तरी तेंकतलो असो हें आसा तेंच्यांनी धरून सगळो जातलो तसोच जातलो एक लाख हाय वोल्टेज जाले आनी सगळो डॅमेज जाला आता तेजेर डिपार्टमेंटान अशें हें करून लोकांक पंचायतीन आतां सगळ्या सरपंचान सगळें लिस्ट करुया आनी डिपार्टमेंटाक दिवया तेन्ना आतां सगळें आमी हें एस्टिमेट म्हणजे जो काडला म्हणजे लोकांचें सगळें लिस्ट केलां आनी आतां घेवन येयले आमी दिवपाक लागून तुमकां एक प्लस पॉयंट आसा तुमचो आमदारूच पावर मिनिस्टर आसा हितून तो बेगीन आतां जातलें काय कितें तरी करपाचें आतां तेज्या हातीन आसा न्ही तेणें करून दाखोवपाचें लोकांक हांव दुर्बाट वार्ड नंबर 7 कृष्णा वसंत तुमी एज अ पंच म्हणून कितें तुमचें पावर आसतलें आमी आतां लोकांक आदार करपाचो प्रयत्न करता म्हणून तर आमी हांगा येयले न्ही कित्याक लोकांचें सगळ्यांचें लुकसाण न्ही आमचें स्वताचें अशें ना न्ही प्रत्येक वार्डान सगळें डॅमेज आसा तेन्ना लोकांचे प्रश्न आसा की तुमी खंय तरी व्हरून आमकां हेल्प करचें मिनिस्टरान हेल्प केला जाल्यार सगळ्यांक बरें न्ही आनी तितून प्रॉब्लेम ना काय कित्याक पावर मिनिस्टर तो असल्या कारणान कोणाचो आनी येना न्ही ते तो कितें डिसिजन घेता तें फायनल आसतलें तेणें करूं जाय ही आमची कृष्णा वसंत नायक थँक्यू पयर उगात जालें मरे तो